वास्कोच्या फामाद वर्सुकी दामोदर सप्तकाक आयज उमेदीन सुरवात जाली। कोविडाक लागून सप्तकाचेर परिणाम जाल्लो। अंदू ती आदली उमेद परत आयली। दामोदराच्या पांयार श्रीफळ दवरून सप्तकाक आरंभ जालो। कितल्याशाच वर्सां सावन वास्को दामोदराचो सप्तक मनयतात। ह्या निमतान तरेकवार धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी जातात। गोंयच्या आनी तेच बरोबर भारतांतल्या प्रतिभावंतांच्यो संगीत मैफिलीची रूच गोंयकारांक घेवपाक मेळटा। वास्कोच्या रस्त्याचेर स्टॉलांची गर्दी जातात। स्टॉलांचेर गिरायकांची गच्चमुड्डी। पळोवया सप्तकांतले कांय उर्बेभरीत खीण। दामबाबालो सप्तक हो सगळ्यात व्हडलो उत्सव। दामबाबाच्या सप्तकाच्यो समेस्त गोंयकारांक आनी बारमागांव तालुक्यांतल्या सगळ्या लोकांक खूब खूब शुभेच्छा। पण हो सप्तक म्हणटा तो आमच्या गोंयांत वास्को हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे ह्या सप्तक हे दामोदराचो दीस आमी सेलिब्रेट करता आनी हें सगळ्यांनी करचें, कित्याक आमचो गोंया म्हणटा तो वेगळोचार कांय ना। हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे आमी एक आनी चड करून म्हणटा ते हे आमचे वडील जेन्ना पयलीं आसले, म्हजो वडील आसलो, म्हजो पाय आसलो, तेन्ना वर्सान वर्स ह्या देवळान येवन दर्शन करतालोच। दामोदर साहेब हें सगळ्यांक राखतलोच आनी राखपाचो आहा, कित्याक हो म्हणटा तो दिसा हे दर्शन घेवपाक आख्खो गोंयचो लोक भाव भयणां येता आनी म्हजी सगळे वास्कोकारांक तशेंच आमचे बायले जे भाव भयणां कोणाक आतां गोंयच्या ही हॅप्पी सप्तक म्हणून हांव ताका विश करता। सगळ्यांत पयलीं सगळ्या गोंयकारांक आनी खास करून वास्कोकारांक दामोदर सप्तकाचे खूब खूब शुभेच्छा। खूब उमेदीचो असो दीस हो वास्कोकारां खातीर आनी 8 दिवस हो कार्यक्रम आयच्या दिसान चालू जातलो। फाल्यां 12 सुमार सांगता जाता ती फक्त भजनाची, पण 8-10 दीस ही फेरी तेतून इन्वॉल्वमेंट जाल्ले सगळे जावं आमचे जरा तुमी रिपोर्टर भाव, आमचे सगळे लिडर्स, गोंयचे सगळे आमचे व्हडले व्हडले मनीस, तेच्या भायर हांगासरले लोकल्स जे ह्या सप्तकाक कॉपरेट करता, पुलीस आसतले, बाकी म्युनिसिपालिटी काम आपलें करता, सगळ्यांचें बऱ्यापैकी काम जावन हे देवाचे त्याच्या आशिर्वादान हे येदो व्हडलो कार्यक्रम, येदो व्हडलो सप्ताह एवरी इयर जाता। मागता दामबाबा कडेन की सगळ्यांक बरें आयुश्य आरोग्य दिवचें। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, नितिक्षा गांवकर आनी शिवानी सांगेलकार।